दिसपट्टी उतराय गोप्यांक जेजू क्रिस्ताच्या नांवान येवकार. मायाची 16 तारीख 2024 चवथो दीस. उत्पत्ती आवेसवोर 1 आनी वोट 14. देवान म्हणलें, दीस आनी राती मदें अंतर घालूंक अंतराळ उजवाडाच्यो दिवट्यो जावं दी. आनी त्यो दिवट्यो काळ, दीस आनी वर्सां दाखोवंक उपकारूं. देवान चवथ्या दिसा पळय जायत्यो आनीक अंतराळाचेर दिवट्यो त्यो उत्पन्न केल्यो. आनीक पळय हें अंतराळ पयलेंच कांयच नासलेलें पळय तें देवान आनीक सोबीत भाशेन तें अंतराळ दिवट्यो म्हणल्यार सुर्या, दीस आनीक चोंद्रीम आनी नोखेत्रां अशी ताणें त्यो तितून दिवट्यो रचल्यो. आनीक उत्पत्ती आवेसवोर 1 वोट 16 अशें म्हणटा, देवान 2 हेरां परस व्हडल्यो दिवट्यो त्यो जावन आसा पळय त्यो व्हडली दिवटी दीस चलोवंक आनीक ल्हान दिवटी रात चलोवंक आनीक नोखेत्रां भरलीं. देवान आपल्याचे ते व्हड जाणवायेन पळय ल्हान आनीक व्हड नोखेत्रां केलीं आनीक जिकूंक जें अंतराळ ताणें केलें. आनीक चोंद्रीम ताणें केलो पळय तो एक शांतीचो उजवाड दिवच्याक. आनीक सुर्या पळय तो जो दीस केलो तो बरो ती गोरमी आनीक ते सगळे झाडां पेडांक दिवच्याक सगळे रोचणेक ताणें तें रचलें. दावीद पसून देवाक आर्गां दिता आनीक स्तोत्र 130 आनी वोट 7-9 अशें म्हणटा, व्हडले दिवे ताणें रचून दिल्यात, ताचो माये मोग मीत मेळ नासलोलो. दीस चलोवंक सुर्या घडला, ताचो मोग मीत मेळ नासलोलो. रात चलोवंक चोंद्रीम आनी नोखेत्रां, ताचो माये मोग मीत मेळ नासलोलो. अपोस्तल पावल पळय फिलिपकारांक चीट बरयता आसतना आवेसवोर 2 आनीक वोट 15 आनी 16 अशें म्हणटा, हे भाशेन तुमी निरअपराधी आनी निर्मळ देवाची भुरगीं जावन पावतल्यान खोटे आनीक भासकोल पिडके मदें खोत नासलेलीं चिकचिकत्या नोखेत्रां वरी तुमी संवसारांत पोरजोळूंक जाय आनीक जिविताचें उतर तांकां दितना तुमी तांचे मदें मोळबार झिकझिकत्या नोखेत्रां सारकीं जावंक जाय. हे काळोखाच्या संवसारांत तुमी तो उजवाड. तुमी पळय ती जीं ओणभावार्थी आसात पळय तीं क्रिस्ताक तुमच्या उजवाडा आनीक जिविता वरवीं तुमी तांकां हाडूंक जाय. तुमी अशीं कोत्तोनी काय? पळय जेन्ना पळय तो व्हडलो सुर्य आमी पळयता पळय तितून आमी त्रिएक आमी देव म्हणटा पळय ते आमकां दिश्टी पडटा. तो सुर्या एक उजो कसो त्या वयर अंतराळाचेर आसा आनी तातूंतलीं किरणां जीं आसात तीं देंवतात. आनीक तिसरें म्हटल्यार ताची ती एक उलोवप पळय आसा पळय तो किरणांतल्यान तो आमी अनुभवूंक जाता. आनीक ह्याच भाशेन तो आमकां दिश्टी पडटा पळय तो सुर्या पळय तो आमकां देव बाप म्हणून येता. ताजी किरणां पळय जीं आसात पळय तीं हे पृथ्वीमेर पावतात पळय ते जेजू क्रिस्ताक आमकां दाखयतात आनी ताची ती उलोवप जी आसा पळय ती आमी ते किरणाची आमी अनुभवता पळय ते आमी पवित्र आत्मो आमी सजमोवंक येता. त्या भाशेन हे त्रिएक देव आमकां तें सांबाळून दवरूंक आमी म्हटल्यार आत्मो, प्राण आनीक आमची कूड जी आसात पळय तें हें सांबाळूंक आमकां खोता विणे आनीक पवित्र दवरूंक सोने खोत काडूंक आमकां तें आदार करता. सायंटिस्ट आसात पळय ते जेन्ना हे चंद्रिमाची ह्या सुर्याची पळय जेन्ना ते शिकोण करता पळय ते म्हणटा ती इतले शक्तिशाली जावन आसा पळय तो ताची किरणां एका सेकंडान 1,80,000 किलोमिटर ते पर सेकंडान ते पावतात. आनी फिलॉसॉफर जायते म्हणटात की ते उजवाड जावन आसा सोत देवभक्त जे आसात पळय ते म्हणटात पवित्रपण म्हटल्यार उजवाड आनी आमी म्हणटा जेजू क्रिस्त जावन आसा पळय तो पवित्र उजवाड जावन आसा.
स्तोत्र 84 आनीक वोड 11 अशें म्हणटा, सर्वेस्पर देव आमचो आसरो, तोच आमची राखण करता, कृपा आनीक मोहिमा वांटून दिता. गुन्यांवा विणे चलतल्यांक सर्वेस्पर आपली देणी दिनासतना रावचो ना. जुआंव अवेस्पर 8 वोड 12 अशें म्हणटा. उपरांत जेजून नव्यान लोकां कडेन उलोवन म्हणलें, हांव संवसाराचो उजवाड. म्हजो पाटलाव कोत्तात तीं काळोखान चलचीं नात, पूण तांकां जिविताचो उजवाड आसतलो. आनीक तें व्हरतें नखेत्र जावन आसलें पळय तें त्या ज्ञानी मनशांक विद्वानांक पळय ते जे राय आसलें ते तांकां जेजू कडेन जेजूच्या जल्माक तांकां वाट दाखयली. देवाच्या भुरग्यांनो, जेजू क्रिस्तान तुमचीं काळजां उजवाडीत पडजोळूंक, तुमचीं मनां आनी पडजोळूंक, आनीक तुमी त्या सुर्याचे जे प्रमाणीकपण आसा पळय त्या भाशेन तुमी जावचीं. नियाळ करात मातयो अवेस्पर 13 वोड 40 आनी 3. तेन्ना देवाक मानवलोलीं मनशां आपल्या बापाच्या राज्यांत सुर्या वरवीं पडजोळटलीं. आनीक आयकूंक कान आसलोल्याक आयकुचें. आमेन. सकाळचें वाचप दुसरो राजा अवेस्पर 24 आनी 25. सांजचें वाचप जुआंव अवेस्पर 5 वोड 1 ते 24. सर्वेस्पराचो आशिर्वाद सदांकाळ तुमचेर आसूं.